नायक, उजगांव विलेजर्स. आयज ही स्पेशल बायट दिता, कारण कितें, एमआरएफान कोवीड पेशंटाची चेन आहा ती वाडत आसा. फाटल्या दिसांनी कोवीड पेशंट एक कवळेच्या पंचायतीचो एक ऑपरेटर मेळ्ळो, तेन्ना कवळ्या पंचायतीचो सरपंचान मिडियाक एप्रोच जावन तेणी एमआरएफ फॅक्टरीक इन्स्ट्रक्शन दिवपा लायलें की हेजेर तुमी बेगीन जाता तितले जाय बेगीन डिसिजन घेया, तें कशें तरी कंट्रोल करपाचें करा आनी नाल्यार तरी फॅक्टरी तरी बंद करून तो कंट्रोल करा. पूण तेंच्यांनी तें कांय केलें ना. दुसरी गोश्ट म्हणजे स्मॉल स्केल इंडस्ट्री गोंयान आसा, तेंच्यांनी कितें केल्लें आहा, तेंच्यांनी जे रिपोर्ट मेळटा पळय कोविडाचे, फास्ट टेस्टिंग जाता, तसले मशीन तेंच्यांनी घेतलेले आसा आनी ते वर्कराकूच तेजूर टेस्ट करता आनी ते तांकां रिपोर्ट ते बेगीन मेळटा. कितें जाल्यार येदी व्हडली लिमिटेड एमआरएफ फॅक्टरी आसा, तेका हें पॉसिबल मशीन हाडून कंट्रोल करपाक कित्याक ना जायना? दुसरो प्रश्न, हे सगळे गोश्टी आसा त्यो एमआरएफ फॉलोअप करना. आनी आमी ही फॅक्टरी स्टार्ट जाले तेन्नाय बी पंचायतीक एप्रोच जाल्ले आनी आतां कोवीड पेशंट मेळ्ळे तेन्नाय बी आमी पंचायतीक एप्रोच जाले आनी तांकां सांगलें, तेन्नाय तेंच्यांनी कांय एक्शन घेतली ना. ताका लागून आमी आयज कितें केलां, लेटर कलेक्टराकूय केल्लें आहा, हेल्थ प्रायमरी हेल्थ ऑफिसर फोंडाकूय केल्ले आहा, प्रायमरी हेल्थ ऑफिसर तिस्कारूय केल्ले आहा आनी पंचायतीकूय लेटर दिल्ले आसा. आनी तांकां कळयल्लें आसा, बाबा तितून आमी थोडे नांवां घातलेली आसा आनी ते पेशंट आसा ते पॉझिटिव्ह आसा, तेंचे तुमी चवकशी करा आनी तेंचे फॅमिलीची चवकशी करा. कितें कित्याक लागून ती चेन वाडत वयतली. तशें आयज एमआरएफ फॅक्टरीन थंयसर ते कलेक्टरान तांकां गायडलायन घालून दिल्या, कितें ते मेंटेनिंग सोशल डिस्टन्सिंग थंयसर मेंटेन जाता काय ना हें कलेक्टरान तेजी चॅक करचें.